सुरवातीक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक A31 पेज 16. सर्वेस्परा एकल्याच देवा. सर्वेस्परा ekल्याच देवा, sasna noman tuka. सर्वेस्परा ekल्याच देवा, sasna noman tuka. Tumbuh wortol, luput widar, tuci moima, sogliang fanta. Tumbuh wortol, luput widar, tuci moima, sogliang fanta. सर्वेस्परा ekल्याच देवा, sasna noman tuka. सर्वेस्परा ekल्याच देवा, sasna noman tuka. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या नोवेनाची मीस मोरंबूंक आमचे मोदें फादर ब्लेज लोबो आसा. तो कोत्तोरी भाग्यवंत एलेक्साचे फिरगोजेंत पातकोर कसो वावुरता. आमच्या पादविगाराच्या नांवान आनी सगल्या नावेलीच्या फिरगोसकाराच्या नांवान आमी ताका येवकार दिता. आमचे पासत ही मिसाची भेट समोरुंबूंक आनी देवाचें उतर परगोटूंक आमचे मोदें आयलो देखून आमी ताका आदी फुडेंच देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताचेर आनी ताच्या वावराचेर देवाचो सुबा आशिर्वाद मागता. आयच्या मिसाची इंतेसेवा आयज जोल्म दीस समोर ओंपता नॅश फर्नांडीस आनी सावियो मेल्विन लॉरेन्सो. तशेंच मीस भेटयता पॅट्रीक आनी फामील, फेलिसिया कार्दोसो आनी रोशिला कोएलो. तसोच आपलो पयलो वाडदीस समोर ओंपता बाब नेस्यो क्रिस्तोन कार्दोसो. ह्या सगल्या आमच्या भावा भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तेच परी सगल्या नावेलीच्या फिरगोसकारां खातीर आमी हें मीस भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. मोगाळ भावा भयणांनो, देवान आमकां क्रिस्ती कुटुंबांत जल्मान हाडल्यात आनी आमचो कुटुंब जावन आसा मुळावी शाळा, जे सुवातेर तावन आमी क्रिस्ती शिकोण आनी क्रिस्ती तत्वां फावो जातात. दर एका आवय बापायची जबाबदारी आपल्या भुरग्यांक क्रिस्ती तत्वांनी आकारून हाडूंक, पवित्रपणान वाडोवंक आनी भावात जियेवंक. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मारये भाशेन कुटुंब क्रिस्ती मुख्य तत्वांनी हाडटा तेन्ना जेजूचे पवित्रपणाचे आमी गोवाय. मारयेन आपलो कुटुंब पवित्रपणान वाडयलो आनी हो कुटुंब दुसऱ्याक देख जालो. आनी आमी आमचे क्रिस्ती कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी वाडोवंक आनी पवित्रपणाची पावलां मारूंक क्रिस्ताक गोवाय जावंक आमकां रुजाई सायबिणीचे विनवणेन बापाची कृपा आनी बळ हे मिसा भेटेत मागुया. आनी जायते पावटी आमी क्रिस्ती तत्वां आमच्या कुटुंबांनी आमी आपणायना. जेजूच्या पवित्रपणाचे गोवाय जावंक आमी चुकता. मारये भाशेन आमची पावलां हे दिशेन मारूंक आमी फाटीं उरता.
ह्या आनी हेर चुकी पासत देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. आनी सगल्या आमच्या चुकींची दूख धरून आमी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोन नित्य आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. बागयोत पावलून कोलस्करांक बरयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमी देवाची विंचून काडलोली, पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजां देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची बोली कालती दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचे घराणें करूंक निमित्त आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक आनी भोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां भोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक आनी भोगसूंक जाय. पूण हे सगळे वस्तू परस तुमचे मोदें मोग आसूं, कित्याक तो सोपून न्हंयेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमचे काळजांनी राज चलोवन ही शांती तुमकां मेलूं आनी तुमी एकूच कूड घडून तुमकां आपयल्यान. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस जावन सगळे शाणेपणान एकामेकाक शिकोयात आनी बोध दियात. तुमची काळजां दिनवासन बरोवन स्तोत्रांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणी करात. तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोम्याचे एकवटांत आसलोल्या सोबता तशें तुमचे घोवांक कालत्यो रावात. पोतिनो, तुमचे पोतिनींचो मोग करात आनी तांचे तांय दारून जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोगतात आवय बापायन
कालती रावात हे सोम्याक मानता. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडाव नाकात, ना जाल्यार ती बेजूड जातली. देवाचें उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुजे घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. आनी एकदां म्हणुया, तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. सर्वेस्परा, दोलबराच्या देवा, तुजे मंदिराचो कितलो हांव मोग करता. सर्वेस्पराच्या आंगणांत रिगूंक म्हजो ओतमो आवडेता, ओत्रेकता. म्हजें कालीस आनी सगलें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनोदान उल्लासता. जबाब, तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दीस रात ते तुजी वाखाणी करीत आसात. जी कोण तुजेच आदारान सियोन दोंगराची वाट दवरची आशा काळजांत बाळगूनच आसात ती कोरेंच बागी. जबाब, तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. दोलबराचे सर्वेस्परा, म्हजे मागणें आयक. जाकोबाचे देवा, म्हजे विनवणेक कान दी. आमची नदर घाल देवा, आमची राखण कर. तुवें मागलोल्याक भलेपणान सांबाळ. जबाब, तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज करून. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस जावं. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मादेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. क्रिस्ताचो जल्म असो जालो. ताचे आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जिवचे आदींच पवित्र आत्म्याचे पोदवेन ती गर्भेस्त आसा म्हूण गमून आयलें. तिचो पती जुजे धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबूंक ताका खुशी नासली. देखून तिका गुप्ती सोडून दिवंक तो येवजितालो. अशें करूंक ताणें थाराव घेतलो तेन्ना ओचितूच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पोतीन घेवंक भियो नाका. कित्याक तिच्या कुसव्यांत आसा तो गर्भ पवित्र आत्म्याचे पोदवेन संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलोय. कित्याक आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. सर्वेस्परान प्रवाद्या वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चेडूं गर्भेस्त जातोलें आनी तें एका पुताक जल्म दितोलें आनी ताका इम्मानुएल म्हणगे आमचें सोवें देव अशें नांव घालतलीं. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी तिका आपली पोतीन करून घेतली. आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिसोर ताणें तिचे लागीं एकवट करूंक ना आनी बाळाक ताणें जेजू म्हूण नांव दिलें.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय जो विचून काडला मारये भाशेन कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी आकारून हाडटा तेन्ना जेजूच्या पवित्रपणाचे गोवाय आमी जाता. ह्या विशयाचेर नियाळटाना थोड्यो वस्तू म्हज्या मनांत आयल्यो. आमच्या कुटुंबांनी क्रिस्ती तत्वां जेन्ना आमी आपणायता साद्या उतरांनी तेन्नाच आमचो कुटुंब भावार्थान वाडटा. आनी जेन्ना आमचो कुटुंब भावार्थान वाडटा तेन्ना तो कुटुंब पवित्र जाता. आनी हो पवित्र कुटुंब मारये भाशेन जेजूच्या पवित्रपणाचो गोवाय जाता. ह्या विशयाचेर नियाळूंक हांव एका काणयेचो आदार घेता. तुमी जायते पावटी ही काणी फेसबुकार वा वॉट्सॅपार पळयल्या आसतली ह्या कुटुंबाची. घोव थकोन एक दीस घरा येता आनी घरा येवन तो आपले बायलेक सांगता. बायल आपलो वावर करून तोकलोली आनी आपल्या घोवाक आशेवन रावताली. आनी तो तिका अशें म्हणटा, म्हाका आनी तुजे लागीं चड पासियेंस काडूंक जायना, म्हाका डिवोर्स जाय. आय कॅनॉट लिव विथ यू एनी लॉंगर. बायल हें चिंतून दुखी जाता. दुखाच्या सागरांत ती बुडटा. कांयच जाप ती काडिना आनी अशे परीन ती न्हिदूंक वेता. पूण ह्या घोवान अशें कित्याक केलें काय? ताच्या ऑफिसान ताचो एफेर आसलो आनी ताचे सेक्रेटरी ताका सांगताले तुजे बायलेक सोडून दी आनी आमी एक नवें जिवीत सुरू करुया. कितलो ते पासून तूं ताचे लागीं सारतलोय. आनी तो खरेंच ताच्या जिवितांत ती उमेद नासली. कुटुंबान ती उर्बा नासली. ताका एक 3 वर्सांचो भुरगो आसलो देखून तो संतोष त्या कुटुंबान, तो मोग त्या कुटुंबान नासलो. देखून जेन्ना आख्खी रात गेल्या उपरांत ती बायल थंयच त्याच मेजार तेच कोदेलीर बसोन आख्खी रातभर तिणें मागणें केलें. तिणें चिंतलें. सकाळीं घोव उठोन पळयत जाल्यार बायल थंयच आसा. आनी तो बायले लागीं येता आनी ती ताका जबाब दिता, बरें हांव तयार आसां तुका डिवोर्स दिवंक. आमचें लग्नीक जिवीत सोंपोवंक हांव तयार आसां. पूण म्हजें एक कंडिशन आसा. आय हॅव वन कंडिशन. आयज सावन 30 दीस पर्यंत तुवें म्हाका तुज्या हातान उखलून तुज्या गोपान धरून आमच्या दाराच्या उंबरार सावन बेडरुमान पासून व्हरोंक जाय. 2 दिसा तूं कामाक सावन येयल्या उपरांत. घोव म्हणटा हें आनी कितें पिशेपण. पूण ओके तो हॅप्पी जाता. जावं हें तयार जालें आपणाक सोडूंक. एक कंडिशन करया. इट्स व्हेरी सिली. करया. आनी अशें करून 2 दिसा तो तिका उबारतालो. पयलेच पावटी जोड लागलें. पयलेच पावटी उबारलें देखून. आनी ताच्या तोंडाचेर पासून ताणें नदर घालूंक नासली. दुसऱ्या दिसा तो ताच्या मुखामळ पळयता. कितलो कुटुंबाचो वावर करून, घराचो वावर करून ताचें तोंड सारकें भावलोलें. तिसऱ्या दिसा तो आनीक मोवाळ नदरेन तिका पळयता. आनीक तिचे लागीं तो लागीं येता. आनी अशें करतना तांचो 3 वर्सांचो भुरगो क्लॅप मारून मामा डाडा म्हणून तो सदांच भाकाणटालो. आनी हे परी 30 दीस जाता म्हणसर तो घोव त्या बायलेच्या मोगान पडटा. पूण दिसान दीस तें ल्हवू जायत आसलें. घोडे ताका संवय जाली उबारून. पूण जेन्ना 30 दिसां उपरांत 30 दीस सोमच्या आदींच जेन्ना तो एक दीस घरा येता ताका तें उमऱ्यार मेळना. तें बेडरुमान आपले खाटीर मेलोलें ताका मेळटा.
आनी ताका गमून येता की तें कॅन्सराची पिडेक सांपडलोलें आनी ताका दोतोरान फकत 30 दीस दिल्ले, 1 म्हयनो. शी वॉज ऑन द लास्ट स्टेज ऑफ कॅन्सर. तो खरेपणी आपल्या कुटुंबाच्या मोगान पडलोलो, पूण ताका तो सूख संतोश मेळूंक ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हो कुटुंब मोगाक आशेतालो. ह्या कुटुंबांत मागणें उणें आसलें देखून ह्या कुटुंबान समजीकाय लेगून आसूंक पावूंक ना. आयच्या वाचपांनी आमी या घोडेक आमचें कुटुंब तेच भाशेन, पूण देवाचें उतर आमकां कितें सांगूंक सोदता. आयच्या पयल्या वाचपान बागेवन पावलू कोलोस्कारांक बरोवन सांगता, 2 मुखी वस्तू तांचे मुखार तो दवरता. पयले सुवातेर तो म्हणटा, तुमी देवान विचून काडलोली आनी देवान तर तुमकां विचून काडल्या जाल्यार तो देव तुमकां पवित्र करता. देखून तुमी कितें करचें? तुमी दयाळ जायात, खालती जायात, मोवाळ जायात आनी बोगशितोली मनशां जायात. हो बागेवन पावलूचो पयलो संदेश. तशेंच वाचप सोंपता सोंपता दुसरो आमकां संदेश मेळटा, तो म्हळ्यार कुटुंबाक संदेश. आनी तो कितें म्हूण सांगूंक सोदता? ओस्तोऱ्यांक तो सांगता, तुमच्या पोतींक तुमी खालती जायात. म्हळ्यार कितें? खालती म्हळ्यार जेन्ना तुमच्या कुटुंबांनी वयर सकयल जाता, गैरसमज जाता, तेन्ना समजून घेयात. रोखडीच फूर जावचे बदलेक कितें जालां, कितें करूंक जाता, ही समजणी तुमचे मदें आसूंक गरज. तशेंच घोवांक संदेश दिता, तुमच्या बायलां सोवें, तुमच्या पोतींनी सोवें मोग दाखयात. आनी मोग म्हणटा तो कसलो? मोग म्हणटा पळय तो त्याग करून तांकां मानून घेवंक, ती जे परी आसात, जें ती तुजे पासत करतात तें मानून घेवंक. अ सॅक्रिफिशल लव. घोडे तुका जाय तसली पोतीन मेवची ना, घोडे तुवें चिंतलोलें तशें तुका मेळचें ना, पूण जें तुका देवान दिलां ताचो तुवें मोग करूंक जाय. लव युअर वायफ्स. भुरग्यांक सांगता, तुमच्या आवय बापायक खालती जायात, तांचें आयकात, तीं कितें सांगूंक सोदता तें पाळात, तें समजून घेयात. तशेंच आवय बापायक सांगता, तुमच्या भुरग्यांक समजून घेयात. आयज काल आमी म्हणटा जनरेशन गॅप आसता. जे आवय बापूय सांगतात, चिंतात तें भुरग्यांच्या मनान आसना. भुरग्यांक तें वांकडें दिसता आनी आवय बापायक भुरगीं कोता तें वांकडें दिसता. देर इज अ चेंज इन थॉट, देर इज अ गॅप इन जनरेशन. हें चिंतपाचो जाय तो अंतर आसता. देखून एकामेकाक समजून घेवंक जाय, भुरग्यांनी आवय बापायक आनी आवय बापायनी भुरग्यांक. आनी हांव हें सगळें तिनूच वस्तूंनी समर्पिता, मागणें, मोग आनी समजिकाय. MMS. तेच परी आयच्या शुभ वर्तमानान या हांव तसलोच संदेश म्हाका मेळटा तो तुमचे मुखार दवरता. बागेवन पावलू आमकां जेजूच्या जल्माची खबर सांगता, पूण हांव कुटुंबाचेर जो संदेश मेळटा तो नियाळटा. मारिया पवित्र आत्म्यान भरलोली, तिच्या जिवितान देवाचें आसणें आसलें. आमी म्हणूंक जाता मागण्यान ती भरलोली. मागण्याचो गूण हें तत्व तिच्या जिवितान फुटून येतालें, उबारून येतालें. मागणें हें तिच्या जिविताचें तत्व जावन आसलें. तशेंच आमी जुजेचेर नदर मारल्यार आमी पळोवंक जाता, जुजे तिचें नांव उबोवंक सोदिनासलो. म्हळ्यार तो समजिकाय तिचे सोवें धाडटा. तो समजिकायेन तिचें कंडिशन पळयता. तिका तो लोजयेन घालूंक सोदिना आनी ह्या मोगान हांव म्हणटलो तिका तो गुप्ती सोडून दिवंक सोदता. तशेंच आमी म्हणटा पळयता देवदूताचो हुकूम ताणें पाळ्ळो.
हें आख्खें जें जातालें तें समजना खरो, पूण देवाचो हुकूम म्हणून तो पाळटा. अ कमांडमेंट ऑफ गॉड, अ मेसेज फ्रॉम गॉड, अ डिरेक्शन फ्रॉम गॉड, तो तें आपल्या जिवितान पाळटा. परतून हांव म्हणटलो ह्यो तिनूय शेगूण तत्वां आमकां दिसून येता. मागणें, मोग आनी समजिकाय ह्या पवित्र कुटुंबान देखून मारयेचो कुटुंब एक पवित्र कुटुंब जाता आनी ह्या तत्वांक तो गोवाय दिता आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबांक. तशेंच प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या वाचपांतल्यान आमकां कसलो संदेश आमच्या कुटुंबांक घेवया. हांव परत तोच संदेश दितलो. MMS, मागणें, मोग आनी समजिकाय. मागणें आमच्या कुटुंबांत भोव गरजेचें. पाप साहेबाचो दाखलो फामिलियारीस कॉन्सोर्सियो हातूंतल्यान आमकां अशें मेळटा. थ्रू युअर बॅप्टिजमल प्रिस्टहूड ट्रान्सफॉर्म डेली लायफ ऑफ फॅमिली अँड मेक इट एक्सेप्टेबल टू गॉड. आमच्या दर एकल्याच्या यादनिकी कार्यान तुमचो कुटुंब पवित्र करून देवाक मानता तसलो करूंक गरज. आनी आमी हें कशें करतले? प्रितीच्या भाव भयणीनो, साद्यो वस्तू. मागणें. मागणें आमच्या खासगी जिवितान, म्हजें खासगी मागणें, म्हजो संबंद म्हज्या देवा लागीं हांवें म्हजें मागणें करूंक जाय. तशेंच मागणें घोव बायलां मदें, पोती पोतिनी मदें, आवय बापाय मदें तुमी सांगातान एक तरी मागणें करूंक, बाराबोर खूंय तरी मागण्यांक वचूंक, बाराबोर मिसाक येवंक वा बाराबोर सांगातान मागणें करूंक घोव बायलांनी सांगातान तुमचो हो मोगाचो संस्कार घोट करूंक गरज. आनी मागणें कुटुंबीक सांगातान थोडी मागणी आमी करूंक गरज. जावं तें तेर्साचें मागणें, जावं तें जेवणा मेजाचेर मागणें, जावं घरांतली भायर सरतना मागणें, जावं घरांत पयसान येयल्या उपरांत मागणें, पूण कुटुंबीक मागणें गरजेचें. तो हेंच मागणें आमचो कुटुंब पवित्र करता. दुसरे सुवातेर मोग. आमच्या कुटुंबांनी आमी हो मोग वाडोवया. आमकां पवित्र पुस्तकांत मोगा विशीं अशें मेळटा. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 40 आनी 9 हावेस्वरान, तशेंच स्तोत्र 22 आनी 9 ह्या हावेस्वरांनी आमकां देवाचो मोग कसलो तो मेळटा. देवाचो मोग एका आवयच्या मोगा परी. तो आपल्या भुरग्याक उंटयेन घेवंक सोदता, ताका वेंगोवंक सोदता. ते भाशेन आमच्या कुटुंबांनी मोग वाडोवंक गरज. आनी तो आमी कसो करतले? एकामेका सोवें हुस्को दाखोवप, एकामेका सोवें आपुरबाय धरप आनी बोगसोणें आमच्या कुटुंबांनी हाडप. हें घोडे वयर व्हडलीं व्हडलीं उतरां दिसत, पूण साद्या उतरांनी हांव म्हणटलों एकूच वस्त आमी करूंक जाता. फॉरगिव एंड फॉरगेट. हें आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक शिकोवंक गरज. आयज जायतीं आमचीं भुरगीं दुसऱ्यांक बोगसूंक सोदिना आनी तें आवय बापाय कडल्यान चडशें शिकता. कशे भाशेन जेन्ना भुरगें कितें कोत्ता, मिस्टेक जाता, वो इस्कॉलान सावन कसलें कंप्लेन घेवन येता, कोणाचें कंप्लेन घेवन येता, सगलीं न्हू पूण जायते फावट आवय बापाय म्हणटा, होय ताणें तशें केलें, यो चल दाखोवया तांकां, यो टिचरीक कंप्लेन करया, यो प्रिंसिपला कडेन उलोवया, यो फादरे कडेन उलोवया. हे भाशेन झगडीं करूंक तयार जाता. पयलो शेगूण भुरग्यांक घालपाचो, फॉरगिव whoever has done wrong to you. पयलें फॉरगिव, मागीर सुटावें करया जो गैर समज जाला पळय तो, मागीर सुटावें करया जें कितें वांकडें जालां तें. पूण पयलें टीच देम टू फॉरगिव. जेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयताले, हीं भुरगीं वाडोन आपल्या भाव भयणां सोबें बोगसोणें, हीं भुरगीं वाडोन आपल्या शेजाऱ्यां सोबें बोगसोणें, हीं भुरगीं वाडोन आपल्या वावरा जाग्यार बोगसोणें दिवंक शिकतलीं. नाल्यार कोण बोगसोणें दिवंक सोदिना, आवय बापायन शिकोवंक जाय आसलें अशें आमी म्हणूंक पावता. कोण बोगशितलो? आतां कांय करूंक जायना. भुरगीं बोगशिनात, भाव भाव उलयनात, रागान आसात, झगडीं बोगसोणें ना. मोग बोगसोण्यांतल्यान फ्लो जायना. देखूनच हो मोग आमी बोगसोण्यांतल्यान
आमच्या भुरग्यांक वाडोवंक शिकोवया. आनी तिसरे सुवातेर समजिकाय एकामेका सोवें आसूंक गरज. आनी ही समजिकाय कसली? अमोरिस लॅटिसिया ह्या दाखल्यान आमकां पाप साहेब अशें सांगता, The Lord's presence dwells in real and concrete families with their daily struggles, troubles, joys and hope. जेन्ना कुटुंब कोश्टवता तेन्ना देवाचें आसणें तांच्या मोदें आसता. एक एक पाट आमकां दिसता आमी कोश्टवता, इतले त्रास आमकां आसा, देव खंय आसा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमच्या आट्या विट्यांनी कोश्टां दुखांनी देव आमचे सोवें आसा, आमच्या कुटुंबांनी आसा. गॉड ड्वेल्स इन आर स्ट्रगल्स. द प्रेजन्स ऑफ गॉड इज देर. आनी तो आमी कसो समजतले हांव? जेन्ना आमी एकामेका सोवें समजिकाय दाखयता तेन्ना. आनी समजिकाय कशेपणी आमी दाखयतले हांव? जेन्ना कुटुंबान कितें वयर सकयल जाता तेन्ना हो समजिकायचो गूण आसूंक गरज. This attitude of understanding, this quality of understanding, साद्या उतरांनी आसूं. ताचे लागीं जाता, म्हजे लागीं चूक जाता, समजुया ताका. आसून दी हें म्हणूंक आमी शिकूंक गरज. तेन्नाच की आमी एकामेकाक समजूंक पावतले. प्रितीच्या भाव भयणीनो, सुरवातेक हांवें तुमकां त्या कुटुंबाची काणी सांगलोली. आतां हांव तुमकां एक कुटुंबाची घडणी सांगता. जेन्ना ह्या पॅन्डेमिकाक लागून जायत्या लोकांचो वावर धंदो गेलो. म्हज्या एका इश्टाक हांवें फोन मारलो तेन्ना ताच्या कुटुंबान असलेंच अदृश्ट, असलीच उचांबळां येयल्ली. गोरकाराचो वावर गेलो, गोरकांनीचो वावर आसलोलो पूण डबल शिफ्ट, लेस पेमेंट कट जाताले 30% जावं तें जायतें. तशेंच जायते कुटुंबाचे दुसरे त्रास जावं भुरगें तांचें दुयेंत आसलें. आनी अशें म्हजो इश्ट म्हाका सांगतना तें म्हाका दुखतालें. कितलो म्हूण कुटुंब हो संस्था, आनी हे परी जायते कुटुंब संस्था आसतले. हांवें ताका विचारलें, इतले तुमी त्रास कशे काडटात, कशें जाता तुमचे कडेन? आनी ताणें म्हाका म्हणलें, फादर, एक मात आमच्या कुटुंबान आसा, तें मागणें. हांव घोडे वावर करिना, पूण म्हजी बायल कितलेय लेट कामाक सान येयली जाल्यार तेर्स आमी कोत्ताच. आनी सारकीं थोकल्यांत जाल्यार एक तरी कोण आमी कोत्ताच. आनी सारकें जायना जाल्यार बाराबर बसता, देवाचें उतर वाचता, नाजाल्यार बाराबर एक ल्हानशें मागणें कोत्ता आनी वेता. हांवें म्हणलें, जाता तुमचे लागीं? तोकोन येयल्यार पासून मागणें कोत्ता तुमी? हय. वी सी दॅट वी प्रे. देखूनच आयज पासून आमचो कुटुंब बाराबर आसा, सांगातान आसा. आनी हांवें तांकां अशेंय म्हणलें, तुमचो कुटुंब खरेंच एक पवित्र कुटुंब कसो म्हाका दिसता. ना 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 फादर, पवित्र कुटुंब न्हू, आमी सादी फादर, आमी सादो कुटुंब. प्रितीच्या भयणी भावानो, सादो कुटुंब, पवित्र कुटुंब मारये भाशेन कसो जातलो? जेन्ना ही तत्वां, मागणें, मोग, समजिकाय आमच्या कुटुंबांनी आसतली, तेन्ना आमचो सादो कुटुंब, कोश्टवतलो कुटुंब पासून पवित्र जातलो. ह्या कोश्टांतल्यान जेजूचे पवित्रपणाचे गोवाय आमचो कुटुंब दुसऱ्या कुटुंबाक जावंक पावतलो. तोच जेजू ह्या आल्तारार आपणाक मोडटा, आपणाक मोडून आमकां पवित्र करता. तर हें पवित्रपण, ही कृपा आमच्या कुटुंबांनी आमकां मागुया. त्या जेजू लागीं आमचो कुटुंब पवित्र कर म्हूण मागुया. ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमच्या कुटुंबांनी मागणें, मोग आनी समजिकाय येवन आमचो कुटुंब ह्या क्रिस्ती तत्वांनी आकारून येवन मारये भाशेन जेजूच्या पवित्रपणाचे गोवाय जावंक आमी मागुया. भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमची कांय मागणी, ज्यो आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार ह्या मागण्यांतल्यान आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक देवान केरीत भाशेन मागल्यात. तांणी उतरांनी तशें कन्यांनी भावात कसो जियोवचो हाचो नमुनो
ते आपले पोरजेक जावंक आनी सोमेस्तांक क्रिस्ती तत्वांची आकारणी दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी केरीत भाशेन क्रिस्ती भावात आपणायलोल्या राजकीय फुडाऱ्यांनी कालतेपणान दुबल्यांची आनी गरजेक सांपडलेल्यांची मोगान सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. आमी आमचो कुटुंब पवित्रपणान वाडोवंक क्रिस्ती तत्वांनी भुरग्यांक वाडोवंक आवय बापूय देख जावंक आनी आमच्या जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक नमुनो जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बापा आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जीं भावां भयणांक कश्टावतात तांकां पेंकोवनी मेलूंक आनी हें दुयेंस बेगीनूच नपयत जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमची मागणी आयक, आमची मागणी आयक बापा. सर्वेस्परा देवा, तुजे पोरचेन केल्ली ही मागणी तूं स्विकार कर. ताचेर दयाळपणी तूं नदर घाल म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गितां सॉंग C15 पेज 34. देवा उतर आमी घेतला. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावंदी जिविताचो मोगान केल्ले विटोळेचो बापा तुजे उतर मागता. मोगान तुका जिवीत मोगता. बापा तुजे उतर मागता. मोगान तुका जिवीत मोगता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या तवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेत हांव जल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योंत आंकवार मायेचो भक्तीन आयज आमी उगडास कोत्ता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाडां आमी वाकाणटाव. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमितां. सर्व काळी मनशां थंय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय.
तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार. ताचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळूं आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, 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 dolmara co sorves porto. Powiedz, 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 dolmara co sorves porto. Sorgani संसार बोल्या, तुझ्या वैभवान. Sorgani संसार बोल्या, तुझ्या वैभवान. Unsorgi, unsorgi, unsorgi तुका सोयीसोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचो. Unsorgi, unsorgi, unsorgi तुका सोयीसोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगो टुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी काल्सीतले पियेता. इतले पावटी तो वैभवान येसो आमी तुजे मरण करता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसुळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती भाग्योन धरूंक दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत
आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापाक सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडारान आमकां एक सोबीत मागणें शिकयलां. तें भावार्थान ह्या वेळार आमी उच्चारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशीं आमचीं पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे खुशेपर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सौम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गितांत सॉंग D7 पेज 50. देव जाता मनशाचें काम. देव जाता मनशाचें काम. लिपलो उड्या रूपान ताणे वाडे बुकेल्या. प्रियोग दिले ताणेल्या. ताणे वाडे बुकेल्या. प्रियोग दिले ताणेल्या. ताचो मायमो मायमो मिटमेर नाशिल्लो. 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 मोगाळो जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूंवून हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवूंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवूंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां.
तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा बागयो दांकवार मरयेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मातां. तेंच आंकवार मरयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणेची भोक्तीपणान चाकरी करूंक कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. मारये भाशेन क्रिस्ती तत्वांतल्यान कुटुंबांनी जेजूच्या पवित्रपणाचे गोवाय जावं तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Rosari saibiri amka kir tuja gopa lipoy tuja mata amka sa luna kagir Nusma nacha hata amka sa luna